नमस्कार. आयज आमी येयल्ले आसा बिरोण्या. येवपाचें कारण म्हटल्यार गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आंबेसी हेचें वार्षिक वनभोजन आसता. भितर सगळो गांव तशेंच तेंचे प्रायमरी स्कुलाची भुरगीं बी हांगा इनवॉल्व जाता. आनी आमी आयज वर्ष पद्दती प्रमाणे परत ह्या वर्सा येयल्ले आसा. कित्याक म्हाजो चलोय त्या स्कुलान शिकतालो, म्हणजे तो एक्स स्टुडंट, तेजे कडेन आमकां बीन आमंत्रण आसा आनी आमी आयज हांगा येयल्ले आसा. आनी हांगासर बिरोण्या तेंच्यांनी वनभोजन कशें केलें एक काही थोडे तुमकां अनुभव किंवा खिणचित्रां म्हणटा तशी दाखोवपाचो प्रयत्न करता. चलात तर. आज आमी हांगासर बिरोण्या हांगा वनभोजनाक आंबेशी सरकारी प्राथमीक शाळा प्लस बालवाडीचे भुरगे हांगासर वनभोजनाक येयल्ले आसा. बिरोण्या पॅट्रिसन हेज्या फार्मान तेन्ना आमकां ही सामकी बरी प्लेस अशी मेळ्ळी आसा. वर्सगीत आमी वेगवेगळे कडेन वयता, बोंडला वयता, पोरू तशा फार्मान आमी तोर्लान गेले, वेगवेगळे डिफरंट प्लेसीर वयता. अंदू आमकां हो पॅट्रिसन म्हणून नांवाचो नवे वेगळोच असो फार्म मेळ्ळो आसा. आनी थंय बरे भुरगे मनमोगतात, फिरतात, बरें एन्जॉय केल्लें आसा. सगळ्यांनी जेवण केल्लें. आमची महिला वर्ग आहा ती आमची रांदप करता आनी जेवता बी, आनी बाकीच्यांनी सगळ्यांनी जेवण केल्लें आसा. तितूर आमी एक बिरोण्या गांवान हे बरे न्हंयचे कडेन आमी बरे वातावरणान येयल्ले आसा. हांगासर शांत अशें वातावरण आनी अशे कार्यक्रम अशे घडोवन हाडप म्हणल्यार एक भुरग्याचोच न्हू, एक आमच्या पालकांचोय बी एक वेगळो अनुभव जाता, जो आमी हांगासर पळयल्लो आसा. जे आमचे केन्ना आमी मेळना एकामेकाक तशें, पण आतां अशे पद्दतीन आमचे व्ह्यूज एकामेकाचे सगळे कितें देणे घेणे सगळे बरे पद्दतीन आमी अशे विचार मांडूंक शकता हांगासर. सगळीं भुरगीं तशेंच सगळे गांवचे लोक आनी पालक हांगा मेळून वनभोजन करता. एवरी इयर वर्सान वर्स सगळो लोक गांवचो तसो आमचे सगळे पेरंट्स हांगा येता आनी एकी कडेन येवन जेवण करून सगळे एकी कडेन बसून जेवता आनी त्याच नंतर आमचे अशें वनभोजन बऱ्या प्रकारे जाता. त्याच प्रमाणे आयज जो आमी मेन जो वनभोजनाचे स्थान जे असले ते आमी एका भाटान दवरलेले. कित्याक आजकाल कितें जालां की भाट जे आसा थंय भुरगीं वावरोंक वचना, भाटान खेळोंक वचना, फक्त मोबायल आनी भुरगीं अशें जालां. पूण हांगा येवन तांकां एक वेगळो एक एक्सपिरियन्स मेळ्ळो की येदे व्हडले भाट तांकां पळोवंक मेळ्ळें. तातूंत वेगवेगळी झाडां जी आशिल्लीं ती पळोवंक मेळ्ळी आनी तांच्या बद्दल तांकां म्हायती बी मेळ्ळी. आनी हे येदे व्हडले भाट पिकोवपा खातीर कितले कश्ट घेवचे पडटा हें सुद्दां तांकां कळ्ळें. आनी फुडें फक्त तांकां शिक्षण घेवन फक्त एक इंजिनियरींग किंवा आनी कितें अशें करचें अशें ना. आपले स्वताचे येदे व्हडले भाट आसून तितून राबोवपाचें आपूण हें तांकां एक नॉलेज मेळ्ळी आनी आमच्या भुरग्यांक एक बरो एक्सपिरियन्स मेळ्ळो, तसो पालकांकूय मेळ्ळो. धन्यवाद. पळय सर, आमी कशें आसा, आमचे आतां आमचे प्रायमरी विद्यालय स्कूल, आमी बालवाडी सगळे मेळोन आमी हांगासर येवन हे वनभोजन करता. नाल्ल हाडटा, कोण म्हणटा आनी कितें हाडटा, पूण आमी अशें कोणा कडल्यान विकतें घेयना जावं कितें करिना. पण आमी जे कितें हाडटा पळय ते वेगळे वेगळे हाडटा, ते आपआपले जाण मेळोन हाडटा. अशें मेळोन आमी हें वनभोजन आमी एक खंय बरीशी प्लेस पळोवन थंयसर आमी वनभोजन आपल्या बाबा आपूण कितें माडी व्हरतलो, कोण म्हणटलो आपूण सुरींग व्हरतलो, कोण म्हणटलो आपूण आनी कितें व्हरतलो.
अशें सगळें कितें कितें प्रत्येक जाण आपापल्या व्हरतले तांदूळ जावं आनी कितें सगळें व्हरतले पूण तशें करून आमी हे हांगासर वनभोजन करता. आणि सगळी पेरेंट्सांनी आता हांगा रांदला सगळे खतखते केला, पुरयो केल्या, मिरच्यो काडल्या, हे सगळे तरेचे वेगळे वेगळे सगळ्यांनी मेळून एक उमेदीन सगळे रांदला. हरशीं आमी कितें सदां घरांत रांदता, घरान जेयता. आयज आमी हांगा निसर्गाच्या हितून रावन सगळ्यांनी रांदले, सगळे एके कडेन जेयली, खूब मजा येयली. सगळीं भुरगीं सामकी उमेदीन नाचता सगळ्या, सो खूब मजा येयली. आणि आयज आमी हांगा सगळ्यांनी रांदले, खूब मजा आयली रांदपाक. तर रांदतना इतके सगळे रांदप, कातप, तशेंच भाजी चिरप, हितून सुद्दां एक वेगळी अशी गजाली जाता तितून. आनी दुसरे फावटी सुद्दां आमकां वनभोजनाक वचपाक आनी खूब बरी उमेद येतली.